Saria Dunia Dewa Wakaruya Anataso Takasuya Taroratu Korov Dunia Jivitatu Suru Dunia Amka Burgyan Duwartakoi Tuja Raja Warun Pavun Taroratu Korov Dunia Jivitatu Suru Dunia Amka Burgyan Duwartakoi Tuja Raja Warun Pavun. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज पवित्र सभा उगडास करता भाग्यवंत इग्निशियस लोयलाचो, सेंट इग्निशियस ऑफ लोयला आयज ताची परब, ऑल्सो द फीस्ट ऑफ द जेजुइट्स फॅमिली. आमी जाणव भाग्यवंत इग्निशियस पयलो ही वॉज इन द आर्मी आनीक एक सैनीक आसलो तो, आनी एक फावटी तो घेरांक गेल्लो, थिंगा ताका मार बसलो आनी जेन्ना ताचो ट्रिटमेंट चलतालो थंयसर ताचें जिविताचें बदलप जालें. देवाचें उतर तो वाचूंक लागलो आनी देवाचो अनुभव ताका मेवलो. एंड ही took this scripture passage in his heart. Mark chapter 8 verse 36. मार्कोचो शुभ वर्तमान 8वा विसोर 30 आनी 26 वडी. तो म्हणूंक लागलो, द वर्ड ऑफ गॉड सेज, मनशान आख्खो संवसार जोडलो जाल्यार आनीक आपलो आत्मो ताणें इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. What does it profit a man if he gains the whole world and loses his soul? आनी हाचेरूय एक नियाळ करून जायते फावटी आमी संवसाराच्या फाटल्यान आमी धांवता, संवसारी वस्तूंच्या फाटल्यान आमी धांवता आनी आमचोय आमी जीव आमी इबाड कोत्ता. मोगाल भावनी भयणीनो, जायते फावटी अशें कोत्ता आमी पातोक आदारता आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान कोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी स्वर्ग पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवाड मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. आयचे हे मीस भेटयता मारिया डायस, तिचो आयज 50वो जल्माचो दीस. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. देवाचो अनुभव सदांच ताका ताच्या कुटुंबांत अनुभवूं. आनी तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया जेरेमाया हो एक 17 म्हयन्याचो भुरगो, द सन ऑफ साविया अँड जोवेट, ताका वोंकार येता, फ्लू आनी जोर आसा. हे भुरग्या पासत मिसांत खेरीत भाशेन आमी मागुया देवान ताका पेकोवणी दिल्या पुरो म्हणून. तेच भाशेन आमी देवाक दिनवासता जायतीं भुरग्यांनी आवय बापायनी आमकां आमच्या प्रेयर रिक्वेस्ट केल्ले, तांच्या भुरग्यां पासत मागणी करूंक SSC बरे भाशेन तांचे रिजल्ट जावंक आनी जायतीं आमची भुरगीं पास जाल्यांत, गूड पर्संटेज ऑल्सो इन गोवा. देवाक आमी आर्गां दिवया, देवाक आमी दिनवासूया, प्रार्थुया. सोर पदवीदारा सासणाच्या देवा, सोडवणेच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिल्लो भागेली जावन तुज्या नांवाक अदीक अदीक वर्तमान जोडूंक तुवें भाग्यवंत इनासाक सगळे शक्तीन वावरूंक आपयलोय.
ताची शिकवण मनांत दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलून संवसारांत बरें झूज झुजूंक आनी स्वर्गार ताच्या सांगाता जोयताचो मुकूट जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जोकीम जोसियेचो पूत जुदाचो राजा आसलो. ताचे राजवटकेचे सुरवातेक जेरेमायासाक सर्वेस्पराचें उतर पावलें. सर्वेस्पर अशें सांगता, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगण्यांत राव. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बसून येयात आनी जुदाच्या शारांतल्या सगल्या लोकांक हांवें तुका फरमायल्यांत तीं उतरां तुवें कोळीत करूंक जाय. पूण तूं एक उतर पासून चुकय नाका. घडये तीं आयकतलीं आनी जण एकलो आपली खोटी चाल सोडून दितलो. अशें घडत जाल्यार तुज्या कर्तुबांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलोलें तें नोस्ट धाडचो ना. तूं तांकां सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, तुमकां हांवें दिल्या त्या सुमूर्ती प्रमाणें तुमी चलोना जाशात जाल्यार आनी तुमचें शीन परतून परतून धाडटा त्या म्हज्या सेवकां प्रवाद्यांच्या उतराक तुमी कान दिना जाशात जाल्यार सिलोक हांवें केलां तशें ह्या मंदिराक कोत्तलो आनी प्रितुमे वेल्या सगल्या राष्ट्रांक हें शार शिराप जातलें. सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमायास हीं उतरां उलयतना याज्ञिकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगले पोरजेन तीं आयकलीं. सगले पोरजेक सर्वेस्परान सांगूंक लायलोलें तें सांगून जातोच याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका दवरलो आनी म्हणलें, तूं मरोंकूच जाय. हें देव मंदीर सिलो भाशेन जातलें आनी हें शार एकलो मनीस पर्यान उरो नासतना पाड जातलें अशें तुवें सर्वेस्पराच्या नांवान कित्याक बाकीत केलाय. आनी सगले पोरजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरान जेरेमायासाक वेदो घालो. देवाचें उतर हें. देवाचो उडकार. आमचो जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. कारण नासतना म्हजो द्वेस तोत्ता ते जाल्यात म्हज्या माथ्या वेल्या केंसां परस चड. बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आडावंक. म्हजी बाबड्याची सोकोत पावना. तुमचें हांवें काडूंक व्हरूंक ना तें कशें बाबांनू तुमकां परत दिवचें. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव खेबडां सोंसतां. तुजेच पासत लॉस भोगतां देवा. देखूनच जालां हांव म्हज्या भावा भयणी मदें पोरको. म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. तुज्या घोराचो मान राखचें आशेन लासता म्हजें कालीज. तुका केणटा तांच्यो केडण्यो म्हजेर पडटात. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बेगींच म्हाका प्रस्न जाला म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतरांचो देखून पाव म्हाका. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. देवाचो शब्द सासणांक तोखता. त्याच शब्दाची बरी खबर तुमकां परगटल्या. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या काशा देस गांवांत वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो
की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विस्मिता कोरची पदवी हाका खंयची? हो तेवयाचो पूत न्हय? मारिया म्हणटात ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुझे, सिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयणी सगल्यो आमचेच मोदें रावतात न्हय? तर ताका हें सगलें खंयचें आयलें? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पतालें. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशी विस्मिता केली नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनू, सम टायम बॅक थोडी वर्सां फाटीं एके फिरगोजेंत ते फिरगोजीची परब आसलेली आनी तो पादिगार ही अ गूड फ्रेंड ऑफ मायन म्हाका आपयल्ले मिसाक भाग घेवन. पूण त्या फेस्ताच्या मीस त्या दिसाक त्याच गांवांतलो त्याच पॅरिशींतलो एकले फादराक ताणें आपयलो आनी ते फादराक सेरमांव सांगूंक मीस म्हणून टू प्रीच द वर्ड ऑफ गॉड. मोगाळ भावनी भयणीनू, पाद्रीन बरोच देवाचें उतर बरे भाशेन ताणें परगटलें. लोकांच्या काळजाक लेगून तें देवाचें उतर बरें लागलें. इट वॉज व्हेरी नायस, व्हेरी ब्युटिफूल वर्ड्स अँड व्हेरी टचिंग वर्ड्स. भोव करून ही स्पोक अबाउट युनिटी अमंग पीपल. आमी सगळीं देवाचींच भुरगीं. जायते फावटी आमी जात पात आनी स्टेटस हें आमी मानता. ताचे विशीं ताणें उलयल्लो. ही स्पोक ऑन दॅट. आनी आमच्याच गोंयांत जायतो दुसरो लोकूय काम करतात. मायग्रंट वर्कर्स आमी म्हणटा तांकां, पूण आमी कितें म्हणटा ताका? गांठी म्हणटा. मीस जातोच मोगाळ भावनी भयणीनू आमी सॅक्रिस्टींत थिंगा उबे आसले. आमचे आंगवस्त्र काडून आमी उबे आसले आनी लोक बरे करून येतात हात दिवन. इट वॉज नायस. एकलो जाणटो दादलो येयलो, probably maybe in his 70s or 70+. आनी ह्या फादराक आमकां सगळें विश करता पाद्रीशी पावलो. ताचोच गांव बाब घांटी आनी आमी एकू ताका उलोवंक लागलो. कितें म्हूण आमी वेता मिसाक? कितें म्हूण आमचे काळजांत आसा? बंद आसात आमची काळजां. वी डोंट लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचे उतर आमी आमच्या काळजांत घेयनात आनी आमचें जिवीत आमी बदलनात. जाणटी लेगून म्हाका अजून उगडास आहा. इट इज इन द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर आमकां सांगता जोवाच्या शुभ वर्तमानांत 8 विसर पयली ती 11वी वडी. ती बायल जी पोरवारपणाक सांपडलेली ताका मारूंक नेणटे तशे जाणटे लेगून दादले फातोर घेवन. जाणटे ते व्हडले फातोर घेवन. वॉट इज दीस? देवाचें उतर आमच्या काळजांत आहा. कशे भाशेन आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयतलीं जर तर हांवूच म्हजें जिवीत कांयच बदलना. नथींग इन माय लायफ. काल आमी आयकिल्लें देवाचें उतर. जेरमायस प्रवादी आमकां सांगता आमी कितें जावंक जाय. की आमी एक चिकोड माती इन द हँड्स ऑफ द पॉटर. ते वन अमंग द मेनी सॉयल्स इन द वर्ल्ड. ती मेडी माती घेवन जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी घालता, देव आमकां आकार दिता. गॉड शेप्स अस. गॉड ट्रान्सफॉर्म्स अस. आमी जायते फावटी देवाचें उतर आमच्या काळजांत घेनात, आमचें जिवीत बदलना. हाचें शुभ वर्तमान, हाचें पयलें वाचप दोनी हेंच सांगता. बाकीत करतालो जेरमायस प्रवादी. तुमी अशें अशें वायट कोत्तात, दुसऱ्यांक मान दिनात, लेखिनात. यू आर हॅरसिंग, इनजस्टिस, करप्शन हें सोडात. पूण ताचें आयकूंक येवन ताका मारूंक येयली. सगळे एकठांय जाले ताका जिवेशी मारूंक. जेजूय आपल्या गांवांत आयलो. आपल्या भाव भयणांक तो परगट कोत्तालो देवाचें उतर आनी ते म्हणूंक लागले हो खंयचो हेका आमी वळखना कोण तो. वेन वी आर हार्ट्स आमची काळजां मनां बंद आसतात, नथींग वील गो इनसायड. नथींग.
आमची काळजां मनां उक्तीं करुया. देवाचें उतर भितर घेवया आनी आमचें जिवीत आमी बदलुया. वेदीचे उरल्या सवय आमची काळजां दवरता. सुखानी दूख सोडून गेले जेसू तुका भेटयता. सुखानी दूख सोडून गेले जेसू तुका भेटयता. उदकाच्या थेंब्या वरी आमकां तुज्या गेरताय. कुसाचे तुजे बरी जेसू मनशा दारोडा. कुसाचे तुजे बरी जेसू मनशा दारोडा. मोगाळ भावनी भयणीनो, हे आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक प्रार्थुया. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळे पवित्रतायेची जोर करून तुवें आमकां दिलाय. भाग्यवंत इनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पितांव आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सोरकालें सोरता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. स्वर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भोगतां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडोवळ आनी आमी वाखाणटाव. आपल्या औरंगाबादच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकोवंक दिताय. देखून सगल्या देवदूत आनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओ स्वर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब घेवन बावार्थाचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशींतले पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटला आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावागणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोलीत बुकां मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोन दुता आणि सोर्फ खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला. मोगाळ भावनी भयणीनो तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तारणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोरिगीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन उंटांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बरी करून मोगान हुशालकायेन काळजांत एकामेकाक देवाची शांती दिवया. देवाची शेली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शेळये संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जाण आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून. ओतमीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी म्हणटा, संवसाराक उजो घालूंक हांव आयलां. तो पेटलोलो पळोवंक म्हजें काळीज ओतरेकून ओतरेकता. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्यवंत इनासाक तुजे पवित्र सोबेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताचे संस्थेचेर तुवें ओतलोल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक हो वाखाणणेचो योद्न आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रोगोत आमकां दिसान दीस ओदीक घोटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच ओदीक व्हड मोहिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी स्वर्गार
सासनाच्या सासनाक तुजे मोहिमेचे किर्तोळ गावूंक आमकां फावो कोर हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे दायदोरा गोरजा कांता सदांच तुपा मोगाल माय आमचे दायदोरा गोरजा कांता सदांच तुपा मायेका कुतीचे माये मोगाचे माये सोशे